शक्तीन आमकां राव तूं आमचे सोबेन येवकार जेजू सोम्या तुका आमचे मोदें तुजे शक्तीन आमकां राव तूं आमचे सोबेन येवकार जेजू सोम्या तुका आमचे मोदें तुजे शक्तीन आमकां राव तूं आमचे सोबेन तुवें जिवें उदक सासणाक व्हांवन दिसो उजगोंडार आनी बुद्दीना सगळें दूख चलो तुवें जिवें उदक सासणाक व्हांवन दिसो उजगोंडार आनी बुद्दीना सगळें दूख चलो येवकार जेजू सोम्या तुका आमचे मोदें तुजे शक्तीन आमकां राव तूं आमचे सोबेन हालेलुया हालेलुया Hallelujah. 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 Argan tukan Bapa. Argan tuka Bapa. Argan tukan Bapa. Argan tuka Bapa. Argan tukan Jesu. Argan tuka Jesu. Argan tukan Jesu. Argan tuka Jesu. Argan tukan Pavitra Atmya. Argan tuka Pavitra. Argan tukan Pavitra Atmya. Argan tuka Pavitra. Hallelujah. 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 हांव दाखवेळ तुमी फाटे म्हजे सवें रिगून रावात असो जेजून आपल्या सिसांक उलो मारलो. तुमी म्हजे सवें रिगून रावशात आनी हांव तुमचे सवें रिगून राव जाल्यार तुमी सुबाम फळां दिवंक पावतल्यात. तुमी सुबाम फळां दिवची आनी म्हजे सीस तुमी जावचे. हातूंत म्हज्या बापाक महिमा मेळटा. असल्या उतरांनी जेजू उद्गारलो.
आमी सगलीं ताचे सीस जाल्ले ताका जाय. आपले सीस जावन तो आमकां उलोवंक मरता आनी ताच्या मोगांत रावूंक तोच आमकां आदार दिता. जेजू खरेपणी ह्या उंड्यान ताचेर आसा. आमचो देव तो सगल्या ल्हानविकायेन आनी सगल्या भावार्थान मान बागोवन जेजूक नमस्कार करुया. जेजू जिव्या देवाच्या नांवान ह्या मागण्यांत वांटो घेवंक हांव तुमकां उलो करतां. सगलीं तुमी जी टीव्हीचेर वो मोबायलाचेर वो लॅपटॉपाचेर हे मागणे पळयतात, तांणी हें अर्दें वर आपूण जेजूच्याच फुड्यांत आसा अशें समजून सगळे भक्तीन आनी सगळ्या भावार्थान ह्या मागण्यांत वांटो घेवचो. जेजू म्हजो देव भोव व्हडतो देव आमचो तो. आपल्या दैवीक येवजणीन ताणें म्हाका संवसारांत हाडला आनी आपल्या मोगान दर दिसा तो म्हाका फावो त्या देण्यांनी भरता. तोच म्हजो सांबाळ करता. तो म्हजो इतलो मोग करता, म्हजे पासत तो खुर्सार मेलो. हें ताचें व्हडतेपण ओळखून घेवया. देवाच्या देण्यांचो उगडास करून उपकारी काळजांत गितांतल्यान ताची तुस्त गावुया, ताची वाखाणणी आमी करुया. सगलीं उबी रावल्यार बरी. Volto amco Dew taká wakanuya. Volto amco Dew taká moy manduya. Volto amco Dew taci studi gauya. Volto amco Dew taká Volto amco Dew taká wakanuya. Volto amco Dew taká moy manduya. Volto amco Dew taci studi gauya. Volto amco Dew taká Rocznarto sorg sonsarazzo Apuilu ama sorvazzo Okortai sogle rocznetzo Ketai tu am kangopan Rocznarto sorg sonsarazzo Apuilu ama sorvazzo
मोग करताय सगळे रचनेचो घेताय तूं आमकां गोपान व्हरतो आमचो देव ताका वाखाणुया व्हरतो आमचो देव ताका मोहिमा दिवया व्हरतो आमचो देव ताची स्तुती गावया व्हरतो आमचो देव ताका आर्गां दिवया इतलो मोजो तुवें केलो तुज्या पुताक संवसारांत धाडलो म्हजे पासो तो कुर्सार मेलो म्हाका पाकांतलो नितोळ केलो इतलो मोजो तुवें केलो तुज्या पुताक संवसारांत धाडलो म्हजे पासो तो कुर्सार मेलो म्हाका पाकांतलो नितोळ केलो व्हरतो आमचो देव ताका वाखाणुया व्हरतो आमचो देव ताका मोहिमा दिवया व्हरतो आमचो देव ताची स्तुती गावया व्हरतो आमचो देव ताका आर्गां दिवया ताका आर्गां दिवया ताका आर्गां दिवया आमचो देव आमकां स्वतंत्र मनशां करूंक आशेता आमी सगळीं मेकलेपणान जिवीत जियेल्लें ताका जाय होच देवाचो आवंडो होच देवाचो आवंडो आमच्या जिवितान साकार जावचो हांव स्वतंत्र मनीस जावं हांव मेकलेपणान म्हजें जिवीत जिवंक हांवें तोजवीत करूंक जाय म्हजें जिवीत स्वतंत्र करूंक मेकलेपणान जिवंक देवाच्या उतराचो उजवाड आमी घेवया देवाच्या उतराची बूद आमकां मागुया सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं तुमचेय सवे आसूं जुआंवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान मोहिमा तुका समिया आपणाचेर बावाट दवरलो त्या जुदेवांक जेजून म्हळें तुमी म्हजें उतर तुमचे भितर रिगून दवरशात जाल्यार तुमी खरेपणी म्हजे सीस जातल्यात आनी तुमकां सोत कळोन येतोलें आनी सोत तुमकां स्वतंत्र करतलें तांणी ताका म्हळें आमी अब्रामाची सोंसत आनी कोणाचीच गुलामां केन्नाच जावंक ना तुमी स्वतंत्र जातल्यात अशें तूं कसो म्हणटाय तर जेजून तांकां परतीपाळ केलो हांव तुमकां सत सांगतां पातक करतात तीं पातकाची गुलामां गुलाम सदांच गोराब्यांत उरना पूण तो सदांच गोऱ्याब्याचोच ह्या पासत पूत जर तुमकां स्वतंत्र करीत तर तुमी खरेपणी स्वतंत्र जातल्यात पूत जर तुमकां स्वतंत्र करीत तर तुमी खरेपणी स्वतंत्र जातल्यात देवाचें उतोरें देवाचे व्हड उपकार बाबा भयणीनो आमकां जोण एकल्याक स्वताची ओळख मेळ्ळोली आनी आमी सगळीं
स्वतंत्र जाल्ली जेजूक जाय. जेजूक जें जाय आनी जेजू जें आशेता तें हांव करतां गाय. हांव स्वतंत्र मनीस, हांव मेकलेपणान जियेतां गाय, वो हांव गुलामपणान जियेतां गाय. जेजूच्या सिसा मदें मारिया जावन आसा सुपूर्ण सीस. मारिया जावन आसा फोलेर स्वतंत्र जिविताचो. आमचे भाशेन आडामासाची मनीस ती, तरी पूण स्वतंत्र जिवीत ती जियेली. कसल्याच गुलामपणान ती रावली ना. अशें कित्याक गाय? आमचेच भाशेन मनीस ती, तरी पूण स्वतंत्र मनीस जाली. भाव भयणीनो, मारियाच्या स्वतंत्र जिविताचें कारण म्हळ्यार पवित्र आत्मो. पवित्र आत्म्याक लागून ती स्वतंत्र जिवीत जिवंक पावली. सिसांचेर पवित्र आत्मो जेजू स्वर्गार गेल्या उपरांत आनीक 10 दिसां उपरांत देंवता. वो जेजूच्या 50व्या दिसा, पुनर्जिवंतपणाच्या 50व्या दिसा पवित्र आत्मो देंवता. त्या दिसा सीस जेजूच्या आपोस पवित्र आत्म्यान भरतात. पूण मारिया पवित्र आत्म्याच्या देण्यान, पवित्र आत्म्याचे येणें तिका खूब जायतीं वर्सां आदीं मेळटा. जे घडयेर मारयेन देवाच्या उतराक खालती जाली, बोडव्यान परगट केल्ल्या उतराक खालती जाल्यान मुळे, ही आसा हांव सर्वेस्वरा तुजी चाकून, जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणे. ते घडयेर पवित्र आत्म्याचें देणें तिका मेळ्ळें. पवित्र आत्मो मारयेचेर देंवलो तेन्ना जायतीं बरेपणां मारये भितर घडटात. जायतें बरेपण मारये आपलें अणभवता. पूण भाव भयणीनो, आयच्या ह्या आमच्या नियाळाक 3 वस्तूंचेर हांव लक्ष घालूंक सोदतां. पवित्र आत्मो, देवाचो आत्मो मारयेचेर देंवलो तेन्ना 3 व्हड वस्तू मारये सवें घडटा. पयले सुवातेर मारयेक देवाचे दैवीक स्वताची ओळख मेळटा. दुसरे सुवातेर पवित्र आत्मो मारयेचेर देंवलो तेन्ना मारयेक दैवीक पदवेची ओळख मेळटा. आनी तिसरे सुवातेर पवित्र आत्मो देंवलो तेन्ना मारयेक दैवीक खुशालकाय फावो जाता. भाव भयणीनो, ह्यो 3 वस्तू, ही 3 देणी मारयेचें जिवीत सारकेंच बदलता. मारयेच्या जिविताक एक नवें रूप दिता, एक नवो ओर धाडटा. आनी आमच्याय जिवितान ह्यो 3 वस्तू आमकां मेळ्ळ्यो जाल्यार आमचेंय जिवीत व्हरता बरीच जातलें. आमच्याय जिविताक एक नवो आकार येतलो, नवें ओर्त येतलो. भाव भयणीनो, जें देवाक जाय, आमी स्वतंत्र जाल्लीं, आमी मेकलेपणान जियेलीं, कोणाचेंच गुलामपणांत आमी रावलेलीं देवाक नाका. हें आमचें सगळें जातलें जाल्यार ह्यो 3 वस्तूची आमकांय गरज. त्या पासत ह्यो 3 वस्तूचेर धाकटूलो असो नियाळ करुया. पयली पयले सुवातेर पवित्र आत्मो जेन्ना मारयेचेर देंवता तेन्ना तिका स्वताची वळख मेळटा. कसल्या स्वताची वळख मेळ्ळी? भाव भयणीनो, जेसून अशें आपल्या सितांक म्हटलेलें. जुआंवाच्या शिवर्तमान 8व्या आवेस्वरा 16वे 32वे वळीन अशें म्हणटा जेजू थंय, तुमी म्हजे खरे सीस जातल्यात जेन्ना तुमी म्हजें उतर तुमचे भितर रिगून दवरतल्यात. जेन्ना तुमी म्हजें उतर सांबाळशात तेन्ना तुमी म्हजे खरे सीस जातल्यात. आनी तुमी
आनी तुमी स्वताची ओळख तुमकां मेळटली आनी स्वत तुमकां स्वतंत्र करतलें. आनी जेजू मातसो फुडें जुवांच्या 16व्या आवेसोरान 12-13 ह्या वळीन अशें म्हणटलो, हांवें तुमकां आनिकूय जायतें सांगचें आसा, पूण आतां तुमी तें आयकून घेवंक तयार नात. तुमकां तितली तांक ना त्या वस्तूच्यो समजूंक. आनी त्या पासून जेन्ना हांव पवित्र आत्मो दितलो, तो स्वताचो आत्मो तुमकां सगळें कळीत करतलो. तो पवित्र आत्मो तुमकां पुराय उगडापाक करतलो. भाव भयणीनो, जे घडयेर मारिया देवाच्या उतराक खालती जाली तेन्ना पवित्र आत्मो तिचेर देंवलो तेन्ना कसल्या स्वताची तिका ओळख मेळ्ळी काय, कितें तिका कळोन आयलें काय. भाव भयणीनो, ही वोस मारयेक कळोन आयली की आपल्या जिवितांत कितें घडटा, आपल्या जिवितांत कितें कितें जाता तें सगळें देवाचे येवजणेचो भाग. आपल्या जिवितांत ज्यो वस्तू आपणें साडूंक जायो, आपल्या जिवितांत जें आपणें कितें भोगूंक जाय, हें सगळें देवाच्या येवजणेचो भाग, देवाची मांडावळ आपल्या जिविता सवें. मारिया हें मानून घेता आनी देवाची खेरीत येवजण आपल्या सवें आसा आनी हे येवजणेक ती खालती जाता. भाव भयणीनो, दुसरे सुवातेर पवित्र आत्मो तिचेर देंवलो तेन्ना मारयेक देवाचे पदवेची ओळख मेळ्ळी. मारिया स्पश्टपणी जाणा आसली, दादल्याचो आदार नासतना, दादल्या लागीं एकवट करी नासतना, कुडीचो एकवट करी नासतना एक वस्तोरी गोरबेस जावंक शकना, एक वस्तोरी आवय जावंक शकना, हें मारिया जाणा आसली. आनी त्या पासत ती मातशी घुस्पता. पूण भाव भयणीनो, पवित्र आत्मो जेन्ना तिचेर देंवलो, जेन्ना ती देवाच्या उतराक खालती जाली आनी बोडव्याक गाब्रिएलान सांगलेले भशेन पवित्र आत्म्याची शक्ती पवित्र सावळी तिचेर देंवली, मारिया आपूण गोरबेस वा आपणें भुरग्याचो गोर सांबाळ्ळा हें तिका गमता. देवाचे पदवेन हांव गोरबेस जाल्यां, दादल्याचो आदार नासतना देवाचे पदवेचें विस्मीत ती आपल्या भितर पळयता. भाव भयणीनो, पवित्र आत्मो तिचेर देंवलो तेन्ना देवाचे पदवेचो अणभव मारयेक मेळ्ळो, देवाचे पदवेची ओळख मेळ्ळी. ओत्मीक वाटेन, ओत्मीक जिवितांत हांव आनी तूं वाडटलो जाल्यार ही ओळख आनी अणभव भोव म्हत्वाचो. आनी तिसरे सुवातेर पवित्र आत्मो मारयेचेर देंवलो तेन्ना मारिया दैवीक खुशालकायेन भरता. भाव भयणीनो, बोडया गाब्रिएलान जेन्ना मारयेक सांगलें, तुका देवाच्या पुताची आवय जावंक विचून काडल्या, तूं एका भुरग्याक जल्म दितली, जेजू हें नांव तुवें ताका दवरचें, तो व्हड जातलो, ताका सोडवणदार कसो तो जेयतलो. हें सगळें आयकतच मारिया खूब घुस्पता. मनीस कशी तिचे भितर जायतीं वेगवेगळीं चिंतनां तिका उचांबोळ करता. पूण भाव भयणीनो, ज्या वेळार पवित्र आत्मो तिचेर देंवोन येता, पवित्र आत्मो देंवोन येता, तिच्या भितरची उचांबोळाय आसली मोनाची, काळजाची, ती खिणा भितर थोंडायेर पडटा. खिणा भितर इतली पदवी देवाचे शक्तेची, देवाच्या आत्म्याची मारिया अणभवता. आनी पवित्र आत्म्याची पदवी इतली ती अणभवता, ती खुशालकायेन देवाची वाखाणणी करता. हें आमी मारयेच्या जिवितांत जेन्ना मारिया एलिझाबेथीच्या घरान भितर सतत आमी पळयता. हांव भाव भयणीनो, आपल्या आख्ख्या जिवितांत मारिया सगळ्या मेकळेपणान जियेली. सुपूर्ण सीस जेजूची ती जाली. हांव कित्याक कश्टवता काय, म्हज्यान कित्याक करूंक जायना काय,
भाव भयणीनो, मारये भाशेन हांव जियेल्लो जाल्यार दुबाविरेंत हांवूय ती स्वतंत्रताय, ती दैवीक स्वतंत्रताय, तें मेकळेपण हांवूय अणभवतलो आसलो आनी म्हज्याय जिवितान तसलीच खुशालकाय आसतली आसली. भाव भयणीनो, आयज हांव कश्टवतां, आयज म्हज्या भितर जायतें निराशीपण आसा, म्हज्या भितर जायतें दूख आसा. कित्याक पयले सुवातेर जें मारयेन अणभवलां तें हांव आजुनूय अणभवंक ना घडयेक. आजुनूय घडयेक हांव मानून घेना देवाची येवजण, देवाचो खेरीच प्लान म्हजे सवें आसा. हांव म्हजीच येवजण घेवन ह्या संवसारांत जियेतां. हांव म्हजेंच व्हडपण घेवन ह्या संवसारांत जियेतां. हांव म्हाका जाय तेंच करतां. भाव भयणीनो, मारयेन तशें करूंक ना. मारयेच्याय मनांत एक येवजण आसली आपल्या लग्ना विशीं, आपल्या काजारा विशीं, पूण देवाची येवजण जेन्ना तिका कळीत जाली ती कुशीक दवरता आनी देवाचे येवजणेक अदीक व्हडलो मान दिता, हो पयलो वयलो जागो दिता. भाव भयणीनो, हांव देवाची येवजण मानून घेतां काय. म्हजें सवें देवाची येवजण आहा. म्हज्या कुटुंबा सवें देवाची येवजण आहा. म्हज्या जिवितान कितें ह्या वेळार जाता, म्हज्या जिवितान जें हांव ह्या वेळार भोगतां तो देवाचे येवजणेचो भाग म्हूण हांव मानून घेतां काय. वो हांव एका तेका बोट दाखयतां काय, ताका लागून हांव भोगतां, ताका लागून हांव कश्ट म्हज्या जिवितांत आयल्या. भाव भयणीनो, आपल्या जिवितान कितें जाता तितलेंय मारिया देवाची येवजण म्हूण मानून घेता. भाव भयणीनो, आमी निराशी जाल्या, आमी कश्टवता, आमी दुखी आसा. कित्याक हांव म्हजे वस्तुंगी म्हज्याच गुणाच्या आदारान हांव म्हजें जिवीत जिवंक सोदतां. देवाचे पदवेची हांव पातयेना. हांव जाणा देव पदवेदार म्हणून, तकलेन हांव जाणा, मनांत हांव जाणा, पूण जिविताच्या कोरण्यांनी हांव देवाचेर पातयेना. हांव ह्या आनी त्या वस्तूंचेर पातयेतां. हांव अदीक आनी अदीक मनशांचेर पातयेतां. हांव अदीक आनी अदीक पयशांचेर पातयेतां. भाव भयणीनो, मारिया देवाचे पदवेचेर पातयेली. बडया गाब्रिएलान तिका सांगलें, पवित्र आत्म्याची शक्ती तुजे देंवन येतली आनी ते शक्तीन, ते दैवीक पदवेन तूं देवाच्या पुताची माय जातली. भाव भयणीनो, मारयेक हें व्हडतें आपोवणें पवित्र आत्म्याचे कृपे वरवीं मेळ्ळें. आयज आमी देवाच्या आदारा विरेंत, देवाचे कृपे विरेंत आमचें जिवीत जिवंक सोदता. हांव एक पाद्री आनी देवाच्या आदारा विरेंत हांव म्हजें पाद्रीपण जियेता जाल्यार हांव पिसो. देवाच्या आत्म्या विरेंत, देवाच्या पवित्र आत्म्याच्या आदारा विरेंत म्हजें पाद्रीपण जिवंक जायना. सगल्या वेळार दर दिसा हांवें देवाच्या आत्म्याचेर पातयोंक जाय, देवाचे पदवेचेर हांवें पातयोंक जाय. तुमचेंय जिवीत भावा भयणीनो, तुजेंय कुटुंबीक जिवीत, तुजेंय काजारी जिवीत पवित्र आत्म्या विरेंत तुज्यान जिवंक जावचें ना. पवित्र आत्म्या विरेंत तुजें काजारी जिवीत, तुजें कुटुंबीक जिवीत पिड्यार जातलें, निसणटणाक पावतलें. तोरणाटी जीं आसात पवित्र आत्म्याचेर तुवें पातयोंक शीक. पवित्र आत्म्याचो उजवाड घे, पवित्र आत्म्याचे पदवेक उलो मार. तिसरे सुवातेर जे मारयेच्या जिवितान आमी पळयता, खुशालती जाली. खुशालकायेन ती मुरगडटा, खुशालकायेन ती एलिझाबेथीच्या घरान गायन करता, देवाची वाखाणणी करता. मारयेच्या जिवितांत संवसारी वस्तू भोव थोड्यो, एक दुर्बळ वस्तोरी ती, तिच्या घरांत कांयच ना. आमच्या घरांनी आयज सगल्यो वस्तू आहात आनी बऱ्यो वस्तू आहात, आनीकूय व्हडल्यो वस्तू हाडूंक आमकां तांक आहा. पूण आमच्या तोंडार हांसो खंय आहा काय? आमच्या तोंडार हांसो ना. आमी खुशाल खंय आहा काय? भाव भयणी, आमी खुशाल ना, कित्याक आमी देवाच्या
देवाच्या आत्म्याक उक्ती नाव, देवाच्या आत्म्याक उक्ती नाव. मारयेच्या जिवितांत ही दैवीक खुशालकाय, मारयेच्या जिवितांत ही वाकाणणी दिसती पडटा, कित्याक पवित्र आत्म्यान तिका संस्कारली, पवित्र आत्मो तिचे भितर जिवाळ आसलो. भाव भयणीनो, जायते फावटी ज्या आत्म्याच्यान म्हज्या जिविताक नवो रोंग हाडूंक जातालो, नवी खुशालकाय हाडूंक जाताली, ज्या आत्म्याच्यान म्हजें जिवीत बदलूंक जातालें, त्याच आत्म्याक हांवें कुशीक दवरला, त्या आत्म्याक हांव मोल दिना, त्या आत्म्याक हांव खालतो जायना. भाव भयणीनो, ही आमची व्हडली चूक, ही आमची व्हडली चूक. ज्या आत्म्यांक भुक्यात तान्यात म्हणून जेसून उलो मारलेलो, ह्या आत्म्यांक रावात. तुमकां हो आत्मो मेळसर तुमी भायर सरो नाकात. ह्या आत्म्याच्या आदारान तुमी तुमचें आपोवणें जिवंक जाय. ज्या आत्म्याची खबर जेसून आपल्या सिसांक सांगली, त्याच आत्म्याची आमी बेपरवा केल्या, आनी त्या पासत आमी कश्टावताव आनी निराशी जाल्या. भाव भयणीनो, आमचें जिवीत, आमचें आख्खें जिवीत आमी पवित्र आत्म्या उक्तें करीत जाल्यार तोच पवित्र आत्मो आमचें मन उजवाडायतलो. हांवें कितें सोडूंक जाय तें म्हाका सोडून दिवंक आदार दितलो. हांवें कितें करूंक जाय तोच देवाचो आत्मो म्हाका बळ दितलो, आनी तोच पवित्र आत्मो म्हजें जिवीत खुशालकायेन भरतलो. ह्या वेळार आमची चूक ओळखून घेवया. भाव भयणीनो, आमची चूक ओळखून घेवया. आमी जायते फावटी आमचेरूच पातयेले आनी आमी तरेतरेच्या गुलामपणान भितर सरल्या. घोडेक गोरवाचें गुलामपण, मिजास, रागाच्या गुलामपणान घोडेक जियेता, वो म्हज्याच चिंतनाच्या गुलामपणान, वो सोऱ्याचे बेबदिकायेचे ड्रग्सांच्या गुलामपणान, वो घोडेक म्हज्या जिवान कसली भिरांत आहा, वेगवेगळीच भिरांत आहा, वो फुडाराचें चिंतून घोडेक हांव निराशी जाला. देवाचेर पातयेवया. भाव भयण, आमची चूक ओळखून घेवया आनी बदल आमचें जिवीत सोमया. बदल आमचें जिवीत सोमया. तूं आमच्या जिविताक आकार दी म्हूण मागुया. उबी रावया आनी ह्या गितांतल्यान देवाची काकलुती कुलो मारुया. चेंज माय हार्ट ओ लॉर्ड. ह्या गितांतल्यान बोगसोणें मागुया. सायबा, म्हजी काकलूत कर, म्हजें जिवीत बदल मागुया. Change my heart, O Lord, make it ever new. Change my heart, O Lord, may I be like you. Change my heart, O Lord, make it ever new. Change my heart, O Lord, may I be like you. बदल सोमया. Bodol kalis moche, korma kanovo. Bodol kalis moche, जाऊं तुझे सारको. बदल जिवीत म्हजें. बदल जिवीत म्हजें, जाऊं तुझे सारकें. बदल जिवीत म्हजें. बदल जिवीत म्हजें, जाऊं तुझे सारकें. देव जेन्ना मनशा मदें बिराड करता तेन्ना
व्हड व्हड विस्मितां घडटा. देव जेन्ना मनशा मदें बिराड करता तेन्ना मनशाच्या जिविताक नवो अर्थ येता. मारयेच्या जिवितांत हें जालें. देव मारये भितर बिराड करता. देव मारयेच्या कुसव्यान जोल्म घेता. मारयेच्या जिविताक नवो आकार येता. देवाचो आत्मो मारयेच्या जिविताक नवो अर्थ दिता. मारयेचें जिवीत नवें करता. आमचेंय जिवीत सायबा तुज्या पवित्र आत्म्याचे कृपेन नवें कर. आमच्या भितर जें खोटेपणां आसात, आमच्या भितर जीं गुलामपणां आसात, आमच्या भितर जें पातक आसा, तुज्या पवित्र आत्म्याचे शक्तीन ताचो भस्म कर आनी स्वतंत्र मनशां आमकां कर. पवित्र आत्म्या तुजे शक्तीन आमचे देवून यो. होली स्पिरीट कम विथ युअर फायर. ह्या गितांतल्यान पवित्र आत्म्याक उलो मारुया. सगल्यांनी आपले हात उक्ते दवरचे. जंयसर तूं आसाय, घरा कडेन आसाय, टीव्ही फुडल्यांत आसाय, वो लॅपटॉपा फुडल्यान आसाय, वो मोबायल फुडल्यान आसाय, ह्या वेळार तुजे हात उक्ते कर आनी जाता जाल्यार उबो राव. जाता जाल्यार उबो राव. तुजे हात उक्ते दवर आनी ह्या वेळार पवित्र आत्म्याची शक्तीक, पवित्र आत्म्याच्या देण्यांक आमी उलो मारुया. आमचेर पवित्र आत्म्याचो आत्मो घसघशान मागतना संवसाराचेरूय, संवसारांत आसलेल्या सगळ्या वायटाचेरूय देवाच्या आत्म्यांक पाठय म्हूण बापा लागीं मागुया. Holy Spirit, Holy Spirit, come with your fire. Holy Spirit, Holy Spirit, come with your fire. Holy Spirit, come with your fire. Holy Spirit, come with your fire. Come, Holy Spirit, let your fire fall. Come, Holy Spirit, let your fire fall. Let your fire fall. Let your fire fall. Povitratmia. Povitratmia, Povitratmia, ye tuja uja. Povitratmia, Povitratmia, ye tuja uja. Povitratmia, ye tuja uja. Povitratmia, ye tuja uja. Ye Povitratmia, devoi tu so. Ye Povitratmia, devoi tu so. Devoi tu so. Hallelujah, hallelujah. Devoi tu so. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah, hallelujah. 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 भोव मोगाळ बापा, भोव मोगाळ जेसू आनी भोव मोगाळ पवित्र आत्म्या, आमकांच तुज्या आदीन आमी करता.
आमचें आख्खें जिवीत तुज्या हातींत आमी करता उदीक करून आमचें पातोक तुज्या हातींत आमी घालता आमची असोक्ताय तुज्या हातीन घालता आनी ज्या ज्या पातकी संवयांचे आमी गुलाम जाल्या त्यो पातकी संवयो त्यो खोटे संवयो बापा आमचे भितरल्यो मोडून उडय तुज्या उतरा प्रमाणे जेवूंक आमकां तुज्या कुरपेन भोर स्वतंत्र मनशां आमकां कर मारये भाशेन स्वतंत्र आमकां कर आनी आमचेंय जिवीत तुका मोहिमा दिवं आमचेंय जिवीत तुजी वाकाडणी घासो सदांच तुज्या आत्म्यान आमकां बोर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी आमेन. देवाचो आशिर्वाद घेवंक सगल्यांनी दिमी घालची जंयसर तूं आसाय दिमी घाल आनी देवाचो आशिर्वाद घे. Argantuca Gesù, Argantuca Gesù, Argantuca Gesù calzantan, Argantuca Gesù, Argantuca Gesù, Argantuca Gesù calzantan, Argantuca Gesù calzantan.